पाऊस लागलो काय गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक वेध लागतात ते धालांचे। थंड राती जागोवपी गोंयच्यो धालो फामाद। जायत्या वाठारांनी धालांक उमेदीन सुरवात जाल्या। नदर मारुया गोवा 365 दखल घेतिल्ल्या तिवरे गांवच्या धालांचेर। पळयात। गजानना गणराया मंगलमूर्ती मोरया। आज आम्ही धालावटी रावल्या 4 दीस जाले। आज आमची चवथी रात। सगळी बायलां येवन हांगा बरे भशेन खेळोन घेता धालो आनी निमाणे रातीक आमी गोडशे करता, मांडा भोंवती शिकता, पिंगळी करता, लग्न लायता, फुगडी घालता आनी सावध मारता आनी सगळे आमी धालो हांगासर 5 राती सगळी बायलां येवन बरी करून खेळोन घेता। आज आमी माझे लग्न जाय ते मेरेन हांगासर धालो खेळटा। तेन्ना आमचे कडेन कितें जाता आनी कितें येता ते आमी म्हणटा। सगळे आपोवन बिपोवन सगळ्यांक एक करता आनी मागीर धालो खेळटा। धालो खेळून गोडशे घालता आनी मागीर आमी निमाण्या दिसा पयलीं आमी पिंगळी सुद्दां गांवांत भोंवडायतालीं। म्हाजें आतां लग्नाक 35-36 वर्सां म्हटल्यार 36 वर्सां म्हटल्यार आमी हांगासर हांव आतां तरी धालो खेळटा। म्हाज्या पयलींची पळय कितलींशींच जाणां आसा धालो खेळ। म्हाजें लग्न करीत पर्यंत हांगा धालो खेळटा आमी आनी बरी उमेदीन कोणाकूय येवन पडची आनी बरी तांकां येवन तांकांय बुद्द दिता आनी आपलो गांवाचो हे दाखोवचो अशें तांकांय सांगता आमी जाणटी आहात। म्हाज्या लग्नाक 42 वर्सां जालीं। 42 वर्सां हांगा येवन धालो खेळटा। म्हाजे कडेन जाता तशें हांव धालो खेळटा। म्हाज्या बरोबरची सगळीं धालो खेळटा। 45 वर्सां जालीं। गोवा 365 खातीर तिवरेच्यान श्वेता गांवकार।